25 वर्सां जालीं हांगा कार्मेल कॉलेज नुवें हांव लेक्चर्स दिवपाक नाल्यार अवेरनेस करपाक लोकां मदीं येतालो, स्टुडंटां मदीं अवेरनेस करपाक येतालो. पूण पयल्याच फावटी आयज आमी हांगा 16वी कॅन्सर डिटेक्शन अभियान करपा खातीर आमच्या माननीय आरोग्य मंत्री श्री विश्वजीत राणे आनी गोवा सरकार हेल्थ डिपार्टमेंट हांच्या माध्यमांतल्यान आयज आमची टीम गोवा मेडिकल कॉलेज, गोवा डेंटल कॉलेज, डिरेक्टरेट ऑफ हेल्थ सर्विसीस आनी खास करून प्रायमरी हेल्थ सेंटर लोतुली हांगचे स्टाफ कार्मेल कॉलेज नुवें स्टुडंटां खातीर, टिचरां खातीर, गांवच्या लोकां खातीर, दादले बायलो कोण आसात ते कॅम्पाक बेनिफीट घेवपाक तांची तपासणी करपाक आयले. आतां मेरेन जे 15 कॅम्प आमी केले तातूंत आमकां 70 पेशंटां परस चड प्री कॅन्सरस म्हणजे कॅन्सर जावच्या पयलीं पावंडेचे वयले लोक मेळ्ळे आनी 13 कॅन्सर पेशंट मेळ्ळे. ज्या सगळ्या लोकांचो उपाय फ्री गोवा मेडिकल कॉलेज, डेंटल कॉलेज नाल्यार हेल्थ सर्विसीस आनी डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांनी जाता. तर आयज आमकां एक वेगळोच अनुभव आयलो, कित्याक आयज जे पेशंट आसा आमचे कडेन ते पेशंट ना चडशे स्टुडंट आसा आनी तरणाट्यो चलयो, तरणाट्यो बायलो, आमचे लेडी गायनिकॉलॉजिस्ट, लेडी सर्जन, रेडिओलॉजिस्ट जे कोण स्पेशलिस्ट आयल्या त्या सगळ्यांचो मेळून तांकां मेळून तांचे चॅकअप करपाक फुडें सरल्या हें खूब अपुरबायेची गोश्ट. कित्याक ल्हान वया पासून तांच्या टिचरांनी मनार घेतला की तांकां आरोग्याची जागृताय करची. सगळ्यांत म्हत्वाची गोश्ट म्हणल्यार ही की जे कोण आमी हांगा चॅक करून आमकां कितें अर्ली कॅन्सर किंवा अर्ली प्री कॅन्सरस लिजन्स जर मेळटले आमी आमच्या टिमीच्या मार्फत तांचो फॉलोअप करतले, तांकां रिपोर्ट पावयतले आनी कोणाक आसा गरज तांकांच आमी GMCन नाल्यार डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान आपयतली. तांणी अवश्य येवन त्या कॅम्पाचो फायदो घेवचो. अर्ली डिटेक्शन सेव्स लायफ्स.